हॅलो फ्रेंड्स, आनी आमी आमच्या गोंयकारांचो आज आमी कॅरटाचो सूप करूया। बरो लागता पिवपाकूय आनी सदांच सूप म्हणलो एक रिफ्रेशींग तें, एक ड्रिंक तें। ओके, सो तें करपाक आमकां आमकां कॅरट जाय म्हूण तूं। सो हे कॅरट आहाय आमचे कडेन आनी आमकां सॅलरी जाय म्हूण तूं। आमकां ऑल पर्पज फ्लावर जायो, एक पियाव जाय आमकां, आमकां बटर जायो, तुका घी आसल्यार घी घाल, बटर घालपाक आतां आमकां मिरयाम पिठो आनी सॉल्ट मीठ जाय आमकां, आनी आमकां वेजिटेबल स्टॉक जाय आमकां, हांवें ऑलरेडी केलो हांव, आनी आमकां उदकूय जाय पडो म्हूण तूं। ओके, सो आमकां आतां हे कॅरट धुवन आमकां ते स्कीन काडूंक पडटली आनी मागीर आमकां ते डायस करूंक पडटले बारीक बारीक, आनी आमकां ही सॅलरी धुवन आनी आमकां ही बारीक चॉप करूंक पडटली। ते भाशेन हो पियाव आमकां चॉप करूंक पडटलो। आतां तयार करया। आतां हें पॅन गरम केलां, हांव आतां बटर घातां। बटर मातशें मेल्ट जावचें आतां, चड फ्लेम गरम करूं नाका। बटर मेल्ट जालो, हांव आतां पियाव चॉप केलो तो घातां। मातशें भाजया, चड भाजून चड गोल्डन ब्रावन केलो नाका तो। आनी हांव आतां ते वेजिटेबला बुलियना हांव स्टॉक घातां, वेजिटेबल स्टॉक घातां। ओके, आनी हांव आतां पेपर पावडर घातां। सॉल्ट उडयता, सॉल्ट थोडें घालना कित्याक तुगे ते वेजिटेबल स्टॉकान सॉल्ट आसतलें ऑलरेडी। अशें गरम जावचें, वॉश करून ते स्कीन काडूंक पडटली तुका, पील करूंक पडटली आनी मागीर ताका ते भाशेन तुका ते तुका डायस करूंक पडटलें। सो बारीकूय डायस कर, ते भाशेन स्लायस कर पयलो। मातशें लांब मार जुलियन आनी हे भाशेन बारीक कूड केल्यार पुरो चोय। आनी हांव आतां कॅरट घातां आनी ते भाशेनूच लांब लांब कातर आनी सॅलरी जाय तितली फायन चॉप कर, कोणा तुका स्लायस केल्ल्या भाशेन कर। सो हे भाशेन आनी हांव आतां ही सॅलरी घालया। सो आमकां आतां हें उदक घालूंक पडो म्हूण तूं। हांव आतां उदक घातां आनी एक हरकत काडया। आतां हांव दामणी काडून चोयता कॅरट जालें जाल्यार पळोवया। कॅरट मोव जालें म्हूण तूं। तशें तेजें हेंय चोया, स्टॉक मीठ बी जाय जाल्यार। सो तें मीठ नाक ताका। आनी हांव आतां हो फ्लावर, हो ऑल पर्पज फ्लावर, हो मैदा पीठ हांवें कांश्यांत वॉर्म उदक घायलां आनी अशें करून मेळयलां चोय। ओके, आनी हांव आतां हो तितून घातां। हें घालें म्हणटा आमडून दाट जावन येतलें। आनी उगडा चडून सदांच पीठ कितें घायल्यार दाट जालें जाल्यार तुज्यान उदक घालूं आतां। तो हे भाशेन आमकां सूप जावपा जाव, चड पातळूय न्हय आनी चड दाटूय न्हय। आनी आनी एक बॉयल हाडया ताका, बॉयल करया। ओके, हांव आतां तांबडे काडटा। सो हो आमगेलो जालो कॅरट सूप। आनी हांव समजता तूं हे भाशेन कोतली मू। हांव आतां सोपरां काडटा। ओके, सो हो आमगेलो जालो कॅरट सूप। ब्रेडाचेर हो गार्लीक ब्रेड हो बागेट हो कितें सिबॅटा ब्रेड जाय भशेन ब्रेड मेळटा हिंगा, तेजेर तुज्यांनी तेजेरूय तुज्यांनी सर्व करूं आतां। ओके, आनी हांव समजता तुमी हे भाशेन कोन्न खातली मू, सूप सूप पितली मू। चडान चड देव बरो करूं।